Creo que ya volví a Pablo. Ahí está un caso bien, cuchan que eso es. Quitar don caranaza. Pero su atir, ahí está. Saibil mancha, sorga, bornona, sordis. Devan, Saibil manca, amche surone pasote, apia puta chi, awakeli, ani apia puta urbi, amca sorgliank y surone medunitri. Tur, ahí está. Saibil manca, amin. Isabi mai ci ami por hab kutana pui swati devan din masuya. Kita devan apla puta orbi yam ka swatantar tai pavakili. Eki bashin surgun pavakili. Dusre swati ami saibi mai bashin zau prayat kuriya. Devan ti ka vin sur kali apla puta ci awoi zau ti ghar van durubna. Sadhans apla jivital seve chakre chamona na tiri sogle keli. आपणाचा फायदा पडे नसताना सदांच दुसऱ्याच्या फायद्या पासून ती वावली आणि एक केरीत नामुना म्हणल्यार आयच्या शिव वर्तमानात आमकां मेळ्ळां ती आपल्या आपले सासू माय आपले मावशे भयणीक भेट करूंक येता आणि मावशे भयणीक भेट करूंक येता कितें आमकां दाखयता मावशे भयणी तिका आपोवंक ना तिणें तिची गरज ओडखून दिली आयज आमकां कसलो संदेश काय परबे दिल्या पयले सुवातेर सदांच कोण आमकां मागतलो म्हूण आमी रावचे न्हय पूण मागोना त्या वेळा पासून दुसऱ्यांची गरज ओळखून घेवन सायबीण मांय आमकां शिकयता दुसरे सुवातेर आमचो फायदो सोडून दुसऱ्याच्या फायद्याक आमी सदांच आयती आसूं तिसरे सुवातेर जेन्ना लानवी काय कालती काय सायबीण मांय भाशेन आमचे सगळें आसतली तेन्ना आमकां हें सगळें घडोवन पावतलें दुसरे सुवातेर आयज आमच्या भारताचो इंडेपेंडन्स डे हो स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता आनी स्वतंत्रतायेचो दीस मनयताना एक प्रश्न येता खरेंच आमी स्वतंत्र काय आनी ह्या दिसांनी जें घडटा तें पळोवन इतलो पावस पडटा इतले बुट्टी आयल्या न्हय फकत आमच्या गोंयांत आख्खे सिंधेक जायते फावटी आमी आका ताका बोटां दाखयता पयली सुवातेर आका ताका बोटां दाखोवचे सुवातेर आमी सगळीं बोटां आमकां दाखोवंक जाय आमी एकेकल्यान आमची तर जबाबदारी ओडखून घेत सगळें बरे भाशेन जातले पूण जबाबदारी हांव म्हणटा तेन्ना आमी स्वत उलोवंक गरजेचें स्वत उलोवंक स्वतान जीव आनी केरीत भाशेन आमी स्वताची मनशां जावं आमकां जेजू आयज शिकयता कशे भाशेन स्वताची मनशां जावं आमच्या उतरांनी आनी कन्यांनी आमचो फायदो हांव म्हणटा ते सावीण मांय भाशेन आमचो फायदो न्हय पूण सदांच दुसऱ्यांचो फायदो मनांत दवरून 50-50 कॉम्प्रोमायज करप न्हय आनी जायते फावटी म्हजो एक पांच विघार आसलो तो अशें म्हणटालो सदांच आमी 50-50 तुय सांगता तें सारकें आसा तोय सांगता तें सारकें आसा आनी सत आनी नीत आमी तर मोजूंक सोदतात जाल्यार आमी जेजू भाशेन जायना आनी तो म्हणटालो जेजू मरूंक ना